like, subscribe and get notified. Chief Minister on Wednesday announced that out of 10,500 forest rights claims, 871 have been disposed of and 949 rejected as they pertain to revenue land. To address the 1,965 pending claims, special camps will be held in 6 talukas, that is at Kepem, Kanakona, Sangem, Ponda, Dharbandora, and Sattari on 14th June 2025. CM further stated that the government's goal to resolve all forest rights claims by 19th December 2025. 10,500 केसीसापैकी आम्ही 871 केसीस ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो डिस्पोज केल्यो आनी भितरल्यो 949 केसीस ह्यो रिजेक्ट जाल्यो. त्यो फॉरेस्ट लँडान पडना, त्यो रेव्हेन्यू लँडान पडटा किंवा बाकीच्यो वेगवेगळ्यो सगळ्यो. आताच्या घडीक आमी हाजो एक शेड्यूल ठरयला आनी ठरयला की 19 डिसेंबर 2025 पर्यंत आमी ह्यो कंप्लिटली 10,000 केसीस सगळ्यो डिस्पोज जातल्यो. आणि आता जो शेड्यूल ठरयला हेका पुरा एक टायम टेबल ठरयला पब्लिकाक कळपा खातीर म्हणून मुद्दामून ज्यांचे फॉरेस्ट रायट क्लेम आसा तांच्यांनी लक्षात घेवचें की फाल्यां मिटींग आमची कलेक्टर नॉर्थ आणि कलेक्टर साउथ ही मिटींग होल्ड करता आणि ही मिटींग जी आसा पळय न्ही ती सेक्रेटरी, BDO, पंचायत सेक्रेटरी, BDO, डेप्युटी कलेक्टर आणि जॉयंट मामलेदार्स हांची मिटींग त्यांच्या ऑफिसान घेतली फाल्यां. ताज्या उपरांत आमी हाजी स्पेशल ग्रामसभा दवरपा खातीर नोटिसूय काडपाक लायता. वांगडाच 21 जुनाक आमी हांच्यो ज्या पंचायतींनी इश्यूज आसा तांच्यो 21 जुना खातीर स्पेशल ग्रामसभा आसतल्यो. ताज्या पयलीं 14 जुनाक ह्या प्रत्येक तालुक्यांत हेंचे प्रोग्राम आसतलो. एक म्हणजे काणकोणा, केपें, सांगे, फोंडा, धारबांदोडा आनी सत्तरी. 150 सनदी ज्यो आसा पळय न्ही 150 सनदी रेडी आसा. परवा 9 जुनाच्या फोंड्यांतल्या कार्यक्रमात 150 लोकांक आमी सनदी ह्यो वांगडाच दिवपाच्यो आसा. त्या कार्यक्रमात तांच्यांनी येवन आपल्यो सगळ्यो सनदी ज्यो आसा पळय न्ही त्या सगळ्या लोकांनी ह्यो सनदी घेवच्यो. ती प्रत्येक आमचें सरळ म्हणणें आसा की सरकारा कडल्यान आमच्या ट्रायबल भावाक आनी बाकीच्यांकूय बी ज्यो सनदी दिवपाच्यो आसा फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या प्रमाणे त्यो फक्त आनी फक्त म्हाज्या सरकाराच्या टेन्युअरांत 10,000 क्लेमी पैकी पयलीं 806 दिल्यो. आता 150 सुमार दिता आणि 19 डिसेंबर पर्यंत 10,000 लोकांचे इश्यूज सॉल्व जातले हे हांव सामकें ठामपणे सांगू शकता.